माचेर आनी माचये खाला बशिल्ल्या मानेस्तानो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, हाका पळयला तुम्ही लोयाक खंय बोट दाखयता? फाटल्यान पळया. सोकलाक हांगा कोदेलीर बसतात ते तुमी न्हय. थंय एसेंब्लीन ते फोडींग तांकां पातूंक जायना. एकूच सत आसा आनी ते सत देव उलयता. हे मनीस थंय बसल्यात तांतले चड करून फोडींग, सगळेच न्हय जाल्यार चड करून फोडींग. आमी हांवें झूज मांडला ते स्वताचे आनी नितीचे झूज. हांव तुमकां हें सांगत आयलां. थोडे म्हाका म्हणटात, फादर तुवें जुजेबाजाक सांत केलो मरे, थंय जिखलो, मोपाक खंय पावलो. जुजेबाजाक सांत हांवें करूंक ना, देवान केला. हांव फकत हांवें सगळे डॉक्युमेंट तयार करून रोमांक धाडल्यात, पूण सांत देवान केला. तशेंच आमचें झूज हांगा. आमी झुजत झुजत रावतले आनी देव आमकां जैतवंत करतलो. मोपा बंद पडटलोच. थोडे म्हाका म्हणटात, तूं पाद्री मरे, तुका पाद्री म्हणटत देवाचेंच काम कर, हें असलें काम तुका नाका, तें दुसऱ्यांक करून दी. I don't make a distinction between the religious services and the humanity that is suffering on the street. मनीस आणि देव, जो मनशाक वळखना तो देवाक वळखना, तो देवाक वळखना तो मनशाक वळखना. मनीस आणि देव एक. आणि हे म्हाका आदिस्ताना कळून आयला. आणि थंय सांकवाळे जुजेबाजाची भक्ती परगटताना म्हाका अदीकूच स्पश्ट जाला. जुजेबाज कोण तो तुमी एक बाजू ताची जाणात. ताणें कशें कशें कितें कितें केलां तें मंगळूरच्या लोकां पासत, उडुपीच्या लोकां पासत, कारवारच्या लोकां पासत, गोंयच्या लोकां पासत आनी उरलेली 24 वर्सां श्रीलंकेच्या लोकां खातीर ताणें कितें केलां ती तुमकां खबर आसा. पूण भितरली थोडी खबर ना. ती थोडी दोन गोश्टी हांव सांगता. ही वॉज अ रेव्होल्युशनरी. जुजेबाज पयलो गोंयचो सांत was a revolutionary. I'm going to tell you the revolutionary aspect of Saint Joseph Vaz. आम्ही म्हणटा महात्मा गांधी started the movement of disobedience against the British and that is right. महात्मा गांधीन सुरू केलो a movement against the British, disobeyed them. पण डच सरकाराक डिजोबे कर म्हणून आमच्या गोंयच्या पुतान वचून थंय श्रीलंकेक सांगले. ही रोट अ सर्क्युलर लेटर and awaken all the people in Sri Lanka to fight against the Dutch government. In 1706, Mahatma Gandhi said it in the 20th century. पण आमचो नीज गोंयकार भाव जुजेबाज ताणें हे सांगले 1706 वर्साक श्रीलंकेच्या लोकांक disobey the unjust law of the Dutch government, and he wrote letters all over the coastal area and the people revolted and the Dutch was so frightened. एक भियेले डच सरकार भियेलो की आता अख्ख्या श्रीलंकेक एक रेव्होल्यूशन सुरू जाता. आमकां हांगाचे धांवड्यातले लोकल लोक एकठांय जावन so they withdrew the ordinance. This is all because of one man, Saint Joseph Vaz. ताणें करून दाखयलें. He wrote a circular letter awakening the people. दुसरी गोष्ट, जुजेबाजान धर्माचीच वस्तू करूंक ना, असल्यो वस्तू केल्या. शेतकार शेत रोयताले आनी शेत रोयताले, पावसांत वतांत फरमळटाले, भात पिकयताले आनी तांचे भात दुसरो मनीस येवन विकतें घेतालो आनी दुडूक आपूण करतालो. आनी शेत रोयतात त्या लोकांक शेत रोवंक ताचो
फावो तो फायदो ना, भोव थोडे दुडू ताका मेळटाले, पूण द थर्ड पार्टी ही वॉज बिकमिंग व्हेरी व्हेरी रिच, ग्रेस जातालो. जुजेबाजान सांगले शेतकारांक, तुम्ही रोयतात ते भात पिकयतात ते तुम्हीच तर विकले, तुम्ही एकठांय जाऊन तुम्हीच विका आणि तुमचे दुडू तुम्ही वाटून घेयात. So Joseph Vaz is the pioneer of the corporate societies. गोंयकार भाव आज उलयता आमी कॉर्पोरेट सोसायटीचे, त्या काळात ताणें उलयलो. सो हांव सांगूंक सोदता, म्हाका फोर्स आनी नेट गोंयच्या लोकां पासत झुजूंक, स्वता पासत झुजूंक खंय जावन येता, वयर देवा जावन येता. आनी हांव मोरपर्यंत स्वता पासत झुजतलो आनी स्वताचो रस्तो सरकारी मनशांक शिकयतलो म्हळ्यार शिकयतलो. पॉलिटिशियन्स चड करून मोस्ट ऑफ देम 99% ऑफ द पॉलिटिशियन्स येतात आमच्या दारांनी फकत इलेक्शनाच्या टायमार आमची वोट्स घेवंक, आनी इलेक्शनाच्या टायमाच्या पयलीं आमकां सांगतात हांव हें करतलो तें करतलो, हाका मत दी, गोंय सांबाळूंक, गोंयकारपण सांबाळूंक, हें करूंक तें करूंक. पूण एक पाट निवडून आयले ते तुजे आनी म्हजे पळयनात, ते आपणाचेच पळयतात, ताका लोकांचे पळोवन वचूंक ना. दिस इज वॉट वी आर सफरिंग टुडे. आयज आमी रस्त्यार येवंक पडटा कित्याक द पॉलिटिशियन्स हॅव मिजरेबली फेल्ड इन देअर ड्युटी. आज तुम्ही म्हणटात पाद्री कित्याक येयला, पाद्री घेवचे पडला. लेट द पॉलिटिशियन्स डू देअर ड्युटी. पॉलिटिशियन आपणाची ड्युटी करनात देखून हांव हांगा येता. पॉलिटिशियन तुमची ड्युटी करात, हांव फाटीं सरून गेलो, पूण तुमी ड्युटी करनात. सो आय एम शोईंग यू द वे विथ द सपोर्ट ऑफ माय पीपल. तुम्ही लोक आसा म्हजे बरोबर आनी म्हजी कमिटी आसा. फॉर लास्ट 2 years हिंदूज, मुस्लिम्स आनी क्रिश्चियन्स म्हजे बरोबर आसात. हांव एक क्रिश्चनाचोच मुवमेंट चलयना, पूण हांव गोंयकाराचो मुवमेंट चलयता, कित्याक सगळे धर्माच्या मनशांक बरोबर घेवन. कित्याक हे झूज धर्माचे न्हय, हे झूज नितीचे आनी स्वताचे. मोपा एअरपोर्टाचे अदृश्ट आदल्या सरकारान हाडले हे विसरूंक जायना, पूण हे अदृश्ट आमचेर वेले निवारतले म्हूण समजून आमी दुसरो सरकार हाडलो. कित्याक वांगडी रस्तो आसला, एक सरकार दुसरो रस्तो चलतलो बरो अशें समजल्ले. बट दीस गव्हर्नमेंट इज वर्स दॅन द प्रिवियस गव्हर्नमेंट. आदलो फास्ट वायट आसलो, पूण ताच्या वून पास सरकार, जो सरकार उलयता की पांगडो लोक आसा ती देवाची चूक म्हूण हे मनीस हे उलयतात ते मनीस. People who say the handicapped people are God's mistake. म्हणटच हांचे हे चीफ मिनिस्टर पण माथ्यार मारला ते तकलेक मारला. बिकॉज देख नासले देखले सोलसे ताबले म्हणटाले आमचे मारले. म्हणटच असले ताका काय पावर म्हणजे कितें खबर नासली. आतां पावर मेळ्ळ्या आनी पावर मेळ्ळे म्हणटच ओलयेंतूय धरना, सुपांतूय धरना, भायर पडटलो. असले आमचे जाला. ही आमची खोत. द प्रेझेंट गव्हर्नमेंट आतांचो सरकार दुबळ्यांचो सरकार न्हय. हो सरकार वयर सरला विथ द सपोर्ट ऑफ द कॉर्पोरेट्स अँड द बिल्डर्स अँड द रिच. गिरस्तांची सपोर्ट घेऊन हो सरकार वयर सरला आनी गरिबांची सेवा केन्नाच करचो ना, फकत गिरेस्तांकूच करतलो. हो गिरेस्तांचो सरकार म्हणटच ह्या सरकाराक बारीक बारीक लोकांचे पडूंक ना. पडलेले जाल्यार मोपा लोक रावता तांचे हुस्को जागा आसलो त्या लोकांचे पडूंक ना. फकत तांकां व्हडले व्हडले मल्टी मिलियनेर्सचे एअरपोर्टाची पावणी धरतले तांचे पडला. मोठी मोठी व्हडली व्हडली हॉटेलांतूय येतली तांचे पडला.
बारीक लोकांचे पडूंक ना म्हणटच हो सरकार गिरेस्तांचो गरिबांचो न्हय. म्हजो उलो, म्हजो एका किरकोळ गोंयकाराचो उलो, पयलो उलो म्हजो फॉर द मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट, पर्यावरणाची मंत्री. आम्ही रावतले की तू जाप काडटली म्हूण, कित्याक मोपा हो EIA रिपोर्ट येयला तो फोटिंग रिपोर्ट, आनी फाल्यां जे हियरिंग चलता पब्लीक तेवूय फोटिंग पर्णाचे हियरिंग जाल्यार तू मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट कित्याक उगी आसा? उलोय उलोय तुजो ताळो, भिये नाका कोणाक. तू पडटली म्हूण भियेता, तुका सरकार काडटलो म्हूण भियेता, भिये नाका. बी जाय दाखय तुजी कापस्ताय. गोंयकार तू खरी गोंयकार नीज गोंयकार म्हणून दाखय आनी जाप काड ह्या सरकाराचेर. हो सरकार कोत्ता अन्नाळपणा, चोरयेपणा, फोटिंगपणा. खंय आसा आमचो हो पोल्युशन बोर्ड? पोल्युशन बोर्डाचो कायदो. आय वॉन्ट यू टू डू युअर ड्युटी. गोंयकारांक जाय तूं पोल्युशन बोर्डाचो वडील आसा, नांव काडिना, तुमी जाणात कोण तो. तूं कित्याक उगी आसा? तुजो कायदो, तुजी ड्युटी. तुवें सोप कितें सांगपाक. तूं सरकाराक भिवन रावता. सो गोंयच्या लोकांक भिये, देवाक भिये. देवाक एका दिसाक तुवें झोडटी दिवची पडटली. ह्या सरकार 2 दिसांचो आयज आसा फाल्यां आसचो ना. तूं देवाक भिये, गोंयचे उपरचेची भिरांत घे आनी सत्य उलय रे. तिसरो बायोडायवर्सिटी. बायोडायवर्सिटीच्या जाग्यार बसलेलो आसा बरो मनीस तो, हांव वळखता, पूण ताणें उलोवंक जाय. हांगा कसली कसली बायोडायवर्सिटी आसा मोपा, कसली कसली जनावरां आसा which are endangered, which are endemic. Endangered आणि endemic म्हणजे जी आनी खंयच ना ती जनावरां झाडां फकत त्याच जाग्यार आसात. देखून ती राखूंक जाय, तो जागो सांबाळूंक जाय. आनी तूं जाणा, आय नो यू नो इट, बट यू डोंट वॉन्ट टू से इट. से इट, मूळ ते सांग ते. ती उमकी उमकी आसा म्हूण तिका सांबाळ हो जागो. आनी आमची गोवा युनिव्हर्सिटी आसा, व्हडले व्हडले बुद्धवान स्कॉलर्स थंय बसल्यात. हांव तुमकां सगळ्या जाणारांक, ऑल द स्कॉलर्स ऑफ द गोवा युनिव्हर्सिटी, आय कॉल अपॉन यू. डू यू लव गोवा और डू यू लव दिस 14 गव्हर्नमेंट? हो 14पणाचो सरकाराचो मोग करतात, वो गोंयकारांचो मोग करतात. जाल्यार तुमी उलोयात. तुमी जाणार मनीस, तुमी स्कॉलर्स गोवा युनिव्हर्सिटीचे. मोपा एअरपोर्ट येता तो जागो खरोच जागो पाड. वो इतली इतली मनजात जनावरां थंय आसात जाचेर निसंडण जातले फॉर ऑल generations to come. It will be a destruction, untold destruction of the environment. Do you have any feelings? तुमकां इल्ले पूण चुरचुरे आसात, तुमकां काळीज आसा, काकुलूत आसा. We are not the only people in the world. We are not the only creatures. All small creatures and plants, they also have their rights, and we human beings have to defend their rights. जनावरांक ताळो ना, मनजातीक ताळो ना, झाडांक ताळो ना. देवान आमकां वॉइस दिला, आमकां ताळो दिला. So we have to speak out and fight for the rights of the trees, rights of the animals and creatures. 84 lakh square meters आणि कसली कसली मनजात जनावरां थंय आसात आणि तुय असले निसंटण तुम्ही करूंक सोदतात. तुम्ही जनावरां पास्ट जनावरां पर्यंत मुट्टेली आपल्याक मारी नाका म्हणटच हे मनीस न्हय. हाका देव ना, भिरांत ना, मनीसपण ना आणि जनावरपणूय ना. कितें तें हांव नको.
फाल्यां पब्लीक हियरींग आसा. पब्लीक हियरींग पेडणे आसा. आतां जायते जाण विचारताले तुमी पब्लीक हियरिंगाक वयतले ओ ना. ताचे पयलीं हांव सांगूंक सोदतां, हांव जबाब दितां, आमी वयतले ओ ना तो जबाब हांव दितां. पूण ताचे पयलीं हांव हात जोडून मागतां, डोंट डिवायड अस एज नॉर्थ एंड साउथ. वी आर गोवन्स. नॉर्थाचे आनी साउथाचे आमी एक भाव, आमी गोंयकार. प्लीज डोंट डिवायड अस. I don't want Goa to be divided into north and south. आमकां ते नॉर्थाचे ते वयले ते सकयले आमी सकयले तशें ना. तेवूय आमचे भाव, साउथाक आसा तेवूय आमचे भाव. आमी एकूच गोंयकार. कोण आमकां अशें फूट घालता? पॉलिटिशियन्स. म्हणटूच आमचे दुस्मान पेडणेकार आनी नॉर्थाचो लोक न्हय, आमचे खरे नीज दुस्मान जावन आसात पॉलिटिशियन्स हू आर डिवायडिंग अस. Do not allow yourself to be divided by the politicians. तो देव आमकां सांगता, जुजेवास पयलो गोंयकारांचो सांत झुजलो इन ए पीसफूल वे. महात्मा गांधी झुजलो शांतीतायेच्या रस्त्यान. आमकां लोयाक वाट दाखयता. आंगाचे मनशाचेर पातयेवंक जायना. आमी वयर तान येता ते स्वताचेर पातयेवन आमची वाट चलता. एकूच वर्स उरले. आतां आमी थोडी रेजोल्युशन काडलेली आसात, ती आमी हांगा वाचतले. आमची एक भयण हांगा वाचतली आनी त्या उपरांत आमचे वोट ऑफ थँक्स आसा. मातशी रावचे म्हूण उपकार मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर.